गणपती बाप्पा मोरया चवथ लागीं पावलो तशें आमी आरती ज्यो आसा त्यो आरतीक म्हणपाक किंवा घुमटां किंवा शामेळीचे आमी हात फुरयता। ह्यो ज्यो पयलींच्यो गजाली आसल्यो पयलीं आसले की प्रत्येक घरांत जेन्ना गणपती पुजताले ते वाड्यार एक खंयच्या घरांत वचून त्यो आरती आमी शिकताले। पूण आयज परिस्थिती वेगळी जाला आसा। प्रत्येकाल्या हातीक ह्या घुमटाच्या किंवा आमच्या शामेळीच्या जाग्यार मोबायल येयल्ले कारणान खंय तरी आमची संस्कृती आसा ते भुरगे खंय तरी विसरत गेल्ले आसा। पूण परत एकदां ती आठवण करपाक आनी आमची संस्कृती आनी संस्कृती खंय तरी टिकोवन दवरपा खातीर अनेक जण हे वावरतात। तितूंतल्यान आसा कुडचडे रवींद्र भवन। कुडचडे रवींद्र भवनाच्या समितीन गेली 7-8 वर्सां सतत घुमट आरती जे वाद्य आसा तेजे हांगा कार्यशाळा आयोजीत केल्ली आसा आनी ह्या वर्साक सुद्दां ती 9वी कार्यशाळा तेंच्यांनी आयज घडोवन हाडली आसा। आनी ह्या कार्यशाळेंतल्यान खंय तरी भुरग्यांक मोबायलाच्या जाग्यार खंय तरी आपली वाद्य जे आसा आपले पारंपारीक वाद्य आसा तें दिवपाचे तेंच्यांनी अटोकाट यत्न केल्ले आसा। आयची जी कार्यशाळा आसा ते कार्यशाळेचे मार्गदर्शक आसात ते आसा प्रद्युमन च्यारी, एक बऱ्यांतले बरे एक वाद्य हे कलाकार आसा। म्हणटकीर अशा ह्या कलाकाराच्या हातून भुरगीं आपले हे जावची प्रशिक्षण घेवची ह्या उद्देशान जवळ जवळ 80 भुरग्यांनी आयच्या ह्या कार्यशाळेक भाग घेतला आसा। आनी ही कार्यशाळा जवळ जवळ आयज 18 ते 30 तारीख पर्यंत हे कार्यशाळेचे जे ऑगस्ट पर्यंत हे कार्यशाळेचे ऑर्गनायझन आसा ते ऑर्गनायझेशन केल्लें आसा। म्हणटकीर परत एकदां आमचे खंय तरी भुरग्यांक ल्हान भुरग्यांक आमची जी पारंपारीक संस्कृती जी आसा ती टिकोवन दवरपा खातीर किंवा तेजी यादगार आठवण दवरपा खातीर आनी गणरायाच्या सकल पांया सकल ही खंय तरी वाद्यां आनी खंय तरी आरत्यो गणरायाच्यो ह्यो म्हणपा खातीर आयज तांकां भुरग्यांक इन फ्युचर म्हणटा तशें आमी तयार केल्ले गेल्ले वयता।